दिव्यवाणी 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 भाग्यवन कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवे आमेन. सर्गाचे रान्ये उल्हास पाव. हालेलुया कित्याक जाका तो वावोंक फावो जाली. हालेलुया तो आपणे सांगले बरे जीवन जाला. हालेलुया आमा पासो देवा लागे माग. हालेलुया संतोष आनी उल्हास पाव अंकवार मरये. हालेलुया कित्याक सोमी कोरोसो जीवन जाला. हालेलुया प्रार्थुया ये देवा तुझ्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या जीवनपणा वरवीं संवसार संतोषांक तुवें दया केली. ताचे माये अंकार मरये मारिफात ससनाचे जिनियसो संतोष आमकां लाभासो कर म्हूण आमी मागतां. त्यास क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जशी आदी तशीच आता आणि सदा सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जशी आदी तशीच आता आणि सदा सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जशी आदी तशीच आता आणि सदा सर्वदा आमेन. देवा केल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गींचे दयेन म्हाका दिला तुजे ताबेन. म्हजी मोतूच वाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी सलय आमेन. सरिल्ल्या बावरत्या पासत मागणे ससनाचो विशेव दी तांकां ये सोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांकोन दी. समाधानान ती विशेव घेवन दीत आमेन. सतमंता देवाक सर पदवेदारा बापाक सर्गा आणि पृथ्वीच्या रचणाराक आणि जेजू क्रिस्ताक ताज्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी सांबाळलो. अंकवार मरयेतावन जल्मलो. पोंच पिलाता खाल ताणें कश्ट सोंसले. ताका खुर्सार चडलो. तो मेलो आनी ताका निके पिलो. तो मेल्ल्या मध्ये देवलो. तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो. सर्गार चडलो. सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला. थंय तान जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुन्सिबी करूंक येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्याक कथोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठार पथकांचे बोगसाणे कुडीचे जीवनपण ससनाचे जिवीत आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावन तुझे राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता जशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जशी आदी तशी सता आनी सदां सर्वता आमेन. संतोषाचे मिस्तेर पयलो मिस्तेर मरियेक बडवो खबर दिता. देव सर मनशाचे तारण आशेता देखून ताणें ताच्या एकल्याच पुताक जेजूक आमकां दिलो. पवित्र आत्म्याचे सक्तेन अंकवार मरयेचे उदारी तो मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. शेकी ताच्या मरणा आनी जिवनपणा वरवीं आमकां ताणें सर्गींची दारां उगडली. देव सडवणेचे देणे आमकां घडयेन दिवंक शकता. तरी तो सडवणेची चरित्रां रुपीत करता आनी तांतून मनशाक सहभागी करता. देखून पोरण्या सोल्ल्यांत प्रवादी मुखांत्र आनी नेमलेलो काळ भरती जातस ताज्या पुता जेजू मुखांत्र ताजो मोग आमकां उगडापो करता. सडवणेच्या चरित्रेन देवान मरियेक भागीदार केली आनी तिणें पळय हांव सर्वेस्पराची साकर तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजे थंय जावं म्हणून देवाचे कुशेक काल्तिमान घालो.
अशें तिचे वरवीं देवाचो पूत आमचे मदें आयलो आनी जियेलो. आज देव आमचे मुखांतर ताचें येवजन संपूर्ण करूंक कुशी व्हरता. आमकां हर एकल्याक ताच्या सडवणेच्या येवजनांत वांटो आसा. देखून आमी मोरयेचे आदर्श घेवन देवाचे कुशेक स्पंदन करया. अशें आमचे थंय आनी आमचे मुखांतर ताची सडवण पृथ्वीच्या पोंतान पोंत पावशे मिनत घेवया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा. आमेन. ये मोजा जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उजांतले आमकां निवार. सोमे सत्म्यांक सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्स, आसल्यांक सर्गारोन पाय. दुसरो मिस्तेर मोरी एलिझाबेथीची भेट करता. आवयपण एक बाग, पूण देवा पुताची आवय जावचें वर्तें बाग. मोरी देवा पुताची आवय जाली. तिका इतलो वर्तो संतोस भोगलो की ती दावान दावी एलिझाबेथी सरशीं गेली आनी तिचे लागीं तिचो संतोस वर्णूंक लागली. एलिझाबेथीनी मोरयेचें भाग मानून घेवन देवाक अर्गां दिली आनी उपरांत मोरयेन स्तुती किर्तन मुखांत्र देवाची महिमा वाखाणली. मोरी देवाची बरी खबर परगटली प्रथम स्त्री म्हणयेत. तिणें देव तिचे थंय मनीस जाला म्हणलें सत संतोसान एलिझाबेथीक परगटलें
आणि त्या परगटणेक पुराक जावन 3 महिने एलिझाबेथीची तिने सेवा केली. सोडवण्याची बरी कोबार परगट करूंक आनी सेवेचें जिवन जियोवंक मोरी आमकां आदर्श. तिचे थंय आसुल्लो जेजू देवाचो पूत तिच्या आदर्श जिणेक कारण. देखून मोरयेची देख घेवन संतोषान आनी उर्बेन आमचे भोंवती सोडवण्याची बरी कोबार परगटया. तशेंच त्या परगटणेक पुराक जावन दुबळ्या धाकट्यांची निस्वार्थपणी सेवा करया. अशें आमचें जिवीतच एक बरी कोबार करया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज्य येवं, तुजी कुशी सरकार जाता जशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले समे तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समे तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समे तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समे तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समे तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समे तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समे तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समे तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समे तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समे तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशी सता आनी सदां सर्वता. आमेन. ये मोजा जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी यमकोंडाच्या उजांतले आमकां निवार. सोमे सत्म्यांक सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सर्गार व्होन पाय. तिसरो मिस्तेर बेतलेहमान जेजू जल्माता. देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक आमकां दिलो. देव पुतान मनीस जावचे घडीत चारित्रीक तशेंच विशिश्ट. देवाचो पूत आमच्या कुटुंबान जल्मालो तर आमकां कितलो संतोश भोगतो. आमी ताच्या जननाचे फेस्त करची रीत ह्या सताक साक्ष म्हणयेत. पूण 2000 वर्सां आदीं देवाचो पूत मनीस जावन बेतलेहमान जल्मल्ल्या वेळार ताच्याच लोकांनी ताका स्विकार केलो ना. तरी देवपुतान तांकां इन्कार केले ना.
आपणाक स्वीकार केल्ल्या समेस्तांक ताणें देवाची भुरगीं जावचे हक्क दिले. देखून ताच्या जल्मातय गवळी संतोसले, सर्गींचे दूत देवाक महिमा गावंक लागले आनी अंकुर मरी आनी झुजे देवाक अर्घा दिवंक शकली. जेजू नव्यान मनीस जावन आमचे मदें येवचो ना, पूण जीवन जेजू आमचे मदें आसा. तो आमकां मेळोंक तवळ तवळ तरावळ रुपांनी येता. देखून आमची काळजां ताका उगडया, ताची वळख धरया आनी ताका आमच्या कुटुंबांत सहज जाल्ले मोगाचे, समाधानाचे आनी भावार्थाचे वातावरण रुपीत करया. अशें देव आमचे मदें आसा म्हणले आमच्या उतरां करण्यांनी सर्वांक प्रगटया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नाव पवित्र जावन, तुझे राज समका येवन, तुझी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा. आमेन. ये मोजा जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, येम कोंडाच्या उजांतले आमकां निवार. सोमे सत्म्यांक सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्स, आसल्यांक सर्गारोन पाय. चवथो मिस्तेर, मोरी बाळूक जेजूक तेंपलान भेटयता. मोरी आनी झुजे जेजू बाळकाक घेवन तेंपलाक गेलीं. सरस्पराच्या शास्त्रांत फर्मायिल्ले प्रमाणे तांणी केलें आनी बाळूक जेजूक सरस्पर देवाक समर्पिलो. भुरगें देवाचें देणें हें सत समजल्ले मोरयेन आनी झुजेन देवाक अर्गां दिली आनी तांच्या बाळकाक देवाक समर्पिलो.
हर एक बरें आनी उत्तीम देणे सरस्परा देवा तावन येता देखून आमी सदांच देवाक उपकारी काळजान आनी दिनवाशी मनान दिन वासूंक जाय. ह्या संवसारांत जल्मोवचे हर एक भुरगें देवाच्या मोगाचो गुर्तो. हर एक भुरगें नवो बरवसो हाडटा आनी हो संवसार बरो करूंक कारण जाता. पूण आमी आमच्या भुरग्यांक बावडतान आनी मोगान जियोवंक शिकोवंक जाय. अशें आमच्या कुटुंबांतल्या हर एक संद्याक देवाच्या आश्र्याखाल जियोवंक आदर्श जावंक जाय. मोरयेन आनी जुजेन बाळका जेजूक तेंपलांत भेटयल्लें घडीत आमच्या आवय बापायन तांणी तांच्या भुरग्यांक देवाची देणी म्हूण स्विकार करूंक आनी तांकां क्रिस्तांव बावडतांत ल्हानवड करूंक प्रेरण जावं. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज्य येवं, तुजी कुशी सरकार जाता जशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले समे तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समे तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समे तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समे तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समे तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समे तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समे तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समे तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समे तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समे तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशी सता आनी सदां सर्वता आमेन. ये मोजा जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी यमकोंडाच्या उजांतले आमकां निवार सोमे सत्म्यांक सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्स आसल्यांक सरगार वोन पाय. पांचवो मिस्तेर सुकल्लो भुरगो जेजू तेंपलान मेळटा. नजरेताचे कुटाम भागी आनी आदर्श कुटाम जुदेव कुटुंबाच्यो रिती रिवाज्यो तांणी पाळल्यो. जेजू 12 वर्साचो आसतना ताका तांणी जेरुजलेमाक पास्का फेस्ताक व्हेलो पूण थंयसर तो तांकां चुकलो.
व्हडा खंती दुकान तांणी ताका सोदलो आनी तो तांकां मेळिल्ले वेळी तांकां संतोश जालो. देव मंदीर आमची आत्मीक आवय. थंयसर आमी एक कुटाम जावन आमच्या भावार्थाचो गूट संभ्रमतांव आनी आमच्या कुटुंबाच्या सांद्यांचेर देवाची आशिर्वादां मागतांव. देखून देव मंदिरांत आमी देवाची विचित्र कृत्यां वाखणूक आनी देवाच्या आशिर्वादान आमची जिणी रुपीत करूंक शिकया. देखून देव मंदिराचो अर्थ आनी महत्व आमी आमच्या भुरग्यांक सांगया आनी देवस्तुतीन क्रियात्मक रितीन वांटो घेवया. अशें आमच्या भुरग्यांनी कुडीन मतींत आनी देवबिरांतीन वाडूंक तांकां आदार दिवया. तवळ आमची कुटुंबां देवाक भेटची मंदिरां आनी माया मोगाची बिडारां जातली. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज समका येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आणि सदा सर्वदा. आमेन. ये मोजा जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उजांतले आमकां निवार. सोमे सत्म्यांक सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्स, आसल्यांक सर्गारोन पाय. नमान रान्ये काकुळतीचे माये, नमान आमच्या जिवा अमृता आनी परवशा, तुका आमी उलो मारतांव. आमी परदेशी येवेची बाळकां ह्या दुखाच्या कोंडांत आसता. अस्कार उस्कार सोण आमी तुका रुदान करतांव. तर तूं आमचे शेकाये ते तुजे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परते
आनी ह्या परदेशा उपरांत तुजे कुशीचे सदैवी फळ जेजूक आमकां दाखय. ए दयाळी, ए मोगाळी, ए दुलोबी अंकुवारी मरये. भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनाती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर सोम्या काकूळत आमची कर. सोम्या काकूळत आमची कर. क्रिस्ता काकूळत आमची कर. क्रिस्ता काकूळत आमची कर. सोम्या काकूळत आमची कर. सोम्या काकूळत आमची कर. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. सर्गींच्या देवा बापा, काकूळत आमची कर. देवा पुता संसाराच्या तारोका, काकूळत आमची कर. देवा पवित्र आत्म्या, काकूळत आमची कर. शांतिसीमा त्रिंदादी एकाच देवा, काकूळत आमची कर. भाग्यवंती मरिये, आमा पासत विनाती कर. भाग्यवंती देवाचे माये, आमा पासत विनाती कर. भाग्यवंती अंकुवारींचे अंकुवारी, आमा पासत विनाती कर. क्रिस्ताचे माये, आमा पासत विनाती कर. पवित्र सभेचे माये, आमा पासत विनाती कर. देव कृपेचे माये, आमा पासत विनाती कर. भोव नितळी माये, आमा पासत विनाती कर. खत नसलेले माये, आमा पासत विनाती कर. आपुट माये, आमा पासत विनाती कर. मगा पात्र माये, आमा पासत विनाती कर. चित्र माये, आमा पासत विनाती कर. सुबोधिनी माये, आमा पासत विनाती कर. रसनाराचे माये, आमा पासत विनाती कर. सडवणदाराचे माये, आमा पासत विनाती कर. भोव शाणी अंकुवारी, आमा पासत विनाती कर. माना पात्र अंकुवारी, आमा पासत विनाती कर. परगटूंक फावो जाल्ले अंकुवारी, आमा पासत विनाती कर. पदवेदार अंकुवारी, आमा पासत विनाती कर. दयाळी अंकुवारी, आमा पासत विनाती कर. विश्वासी अंकुवारी, आमा पासत विनाती कर. नीतीच्या आरशा, आमा पासत विनाती कर. जाणवायेच्या सिंहासना, आमा पासत विनाती कर. आमच्या संतोषाच्या कारणा, आमा पासत विनाती कर. आत्मिक फलंगणा, आमा पासत विनाती कर. मान फावो जाल्ल्या फलंगणा, आमा पासत विनाती कर. भक्तीच्या अपरिमित फलगणा, आमा पासत विनाती कर. गुप्त गुलाबा, आमा पासत विनाती कर. दाविदाच्या बुर्जा, आमा पासत विनाती कर. दाडियाच्या बुर्जा, आमा पासत विनाती कर. सुवर्णाच्या मंदिरा, आमा पासत विनाती कर. सोल्ल्याच्या आर्का, आमा पासत विनाती कर. सर्गींच्या दारवाट्या, आमा पासत विनाती कर. फांत्या फराच्या नेकेत्रा, आमा पासत विनाती कर. पिडेस्तांचे भलायके, आमा पासत विनाती कर. पातक्यांच्या आश्रया, आमा पासत विनाती कर. दुखेस्तांचे बुजावणे, आमा पासत विनाती कर. क्रिस्तावांच्या आदारा, आमा पासत विनाती कर. बोडव्यांचे राणीये, आमा पासत विनाती कर. पात्रियार्कांचे राणीये, आमा पासत विनाती कर. प्रवादींचे राणीये, आमा पासत विनाती कर. अपोस्तलांचे राणीये, आमा पासत विनाती कर. मार्तिरांचे राणीये, आमा पासत विनाती कर. अंकुवारीचे राणीये, आमा पासत विनाती कर. समेस्त भक्तांचे राणीये, आमा पासत विनाती कर. सैमाच्या खतावीन गर्भी सांभाळले राणीये, आमा पासत विनाती कर. सर्गी घेतिल्ले राणीये, आमा पासत विनाती कर. भोव पवित्र रोजारीचे राणीये, आमा पासत विनाती कर. कुटुंबाचे राणीये, आमा पासत विनाती कर. समाधानाचे राणीये, आमा पासत विनाती कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतले, बोगोस आमकां येसू मिया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतले, दयेन आयक आमकां येसू मिया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतले, का आमची कर. तुझे ससाय काल ये देवाचे भाग्यवंते माये आमी येताव आमच्या गरजांत आमच्या मागण्याचो बेपारवो करिनाका पण समेस्त विघ्नांतले आमकां सदांच निवार अणान बरेत आनी सदैवे अंकुवारी. भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनाती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया ए देवा तुझ्या एकल्याच पुतान आपले जिन्ये मरणा आणि जिवंतपणा वरवीं ससनाचे बाचावेचे इनाम आमकां आसोवन दवरलां. भाग्यवंत अंकुवार मरयेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळतना तांतो 8 पिल्ल्यांचो आमी पाटलाव करिसो आनी तांतो बसयल्लें आमी जोडिशें कर म्हूण आमी तुजे लागीं परताव.
त्यास क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. आता आमी देवाचे उतार ऐकुया. सांजू हांव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वार्ता अध्याय 16 वाक्य 20 आनी 9 तावन 30 आनी 3. तवळ जेजूच्या शिसांनी जेजू लागीं म्हळे, आतां जाल्यार तूं ओपारे नासतना स्पश्ट उलयताय. सक्कड सांगती तूं जाणाय. कोणय तुका सवाल करची गरज ना म्हूण आमकां समजता. देखून तूं देवा तावन आयलाय म्हूण आमी सत मानताव. जेजून तांकां जाप दिली, आतां तुमी सत मानतात गी. फुडें येवंक आसच्या येदोळस आयिल्ल्या त्या काळा विशयान सांगता आयका. तो येतच तुमी समेस्त म्हाका एकसुरो सांडून आपापले वाटेन शिंपडोवन वेतेल्यात. तरी पूण बाप म्हजे सवे आसा देखून हांव एकसुरो न्हय. म्हजे थंय तुमकां समाधान मेळच्या खातीर ह्यो संगती हांवें तुमकां सांगल्यात. संवसारान तुमकां खंत बेजाराय आसतलीच, पूण धैर्य घेया, हांवें संवसाराचेर जैत व्हेला. देवाचे उतार हे. जेजून ताच्या इश्टांक सोडून वेचें शिसांक बेजाराय हाडटा तें आयचे सुवार्तेंत आमी आयकताव. तांकां जेजूची शिकवण समजली जाल्यार ते कंतिश्ट जाल्ले. जेजूक हें समजता आनी तो सांगता, कठीण काळ येतलो जेन्ना आमी कितें पातयेताव तें लोकांक पसंद जावचें ना. जेजूचो पाटलाव करचें सोंपें न्हय, पूण हांगा एक बरी खबर आसा. जेजू दिता ती शांती कश्टांत बदलची न्हय, कित्याक ताणें संवसाराचेर जैत व्हेलां. ह्या खातीर तो आमकांय कुमोग करतलो. जेजू जावन आसा दाखवाल आनी आमी ताचे फांटे. कशें फांट्याक दाखवाली तावन सकत मेळटा, तशें आमकां ताचे तावन सकत मेळटा. कसलीं आनवरां आयल्यार तो बांद आमकां घट्ट सांबाळटा. जिणयेंत येवची पंतवनां आमकां नास करूंक न्हय, बगार आमी ती भवार्थान फूड केल्ले वरवीं देवाच्या मोगाचे साक्षी आमी जाताव. संवसाराक ह्या मोगाची गरज आसा. जेजून आमकां सुखा संतोशाचें जिवीत बसावंक ना, बगार तो आमचे संगतार रावून आमकां सर्व सोंसून व्हरच्याक बळ दितलो म्हूण ताणें बसयलां. जिणयेंत कसल्याय कश्टा वेळार तो बरवसो घट सांबाळया. ताचें धैर्य आनी समाधान घेवया. मोरयेचें रक्षण जोडूंक मागणें. मोरये जेजूचे माये, आमी तुज्या पुताचो जेजूचो चड आनी चड मोग करूंक आमकां शिकय. मोरये क्रिस्ता माये, आमी तुज्या पुता जेजू परी कुडीन आनी मोतीन आनी देवबिरांतीन वाडूंक आमकां तुजो आदार दी. मोरये नजरेताच्या कुटुंबाचे माये, आमच्या कुटुंबाक राख आनी सांबाळ. मोरये आवयांचे शेकाये, सर्व आवयांक शगूण आनी नेटय आनी माया मोगाची कुटुंबां बांदूंक प्रेरण दी. मोरये देवा पुताचे माये, एक दीस जेजू संगी तुजे बराबर पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्गी बापाक अर्गा स्तुती गावंक आमकां फावो कर. ये मोरये जेजूचे खातावीण माये, तुका आमच्या घराची राणी आनी धनीन म्हूण आमी विंचताव. भोव मोगाळी माये, पिड्यांतले, गडगड्या जगलाण्यांतले, उज्यांतले, वाऱ्या वादळांतले, झुजाच्या अवघडांतले आनी आमच्या दुस्मानांच्या हातांतले हें घराणें राख. ह्या घरान जियेतेल्यांचो भद्र आसरो तूं जा. भायर भितर वेताना आमची मेटां तूं सांबाळ. आकस्मीक आनी ना तयार मरणांतले आमकां तूं राख. पातकांतले आनी सर विघ्नांतले आमकां पयस दवर. आमी समेस्तांनी पातयेणेन आनी तिरासणेन हांगा आमच्या देवाची साकरी कर. उपरांत तुजे सांगाता सासणाचें सूख भोगूंक आमकां पावाशे कर. भोव मोगाळी माये, मोरये वंदन तुका. सर्ग संवसाराचे रानये, देवान तुका विंचून काडली जावंक आपल्या पुताची आवय. देवान तुका उंच काडली, कुडी आत्म्या समेत सर्गार व्हेली. जेजूक देवान राय करून तुकाय ताणें मुकुटायली राणी म्हूण दैवीक राजाची. बावंडा आमी तुज्याच पुताची. तुजे ते पदवेन आमकां चलय, विघ्नां आनवारांतली आमकां वाटय.
आमच्यो ताळण्यो दावंडय, पडल्यार आमकां उठय. आमच्या घराण्यांत राव, आमच्या गरजांनी पाव. अवचित मरणांतली आमकां निवार, ससनीक मरणांतली आमकां बचाव कर. समाधानाचे रानये, लाभय समाधान आमच्या घराण्यांक, आमच्या गांवाक, सगळ्या संवसाराक. पावय शेकी आमकां आनी सोमेस्तांक. आमी आशेतांव त्या बागी राजाक, थंय बोगूंक सूख ससनीक आनी जियोंक ससनाच्या ससनाक. आमेन. पाप साहेबाच्या इराद्या पासत आतां आमी सांगाता मेळोन मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशेंच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस. आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदा सर्वदा. आमेन. या तरसांत सहभागी जावच्या सर्वां खातीर आमी मागया. तांणी विनवणेक धाडिल्लीं सर्व तेसावां आमी सरस्पराच्या पांयां तळ्यात दवरया. आमची तेसावांय आमी सरस्पराक समर्पिया, आनी आमच्या गरजांनी, कश्टांत आनी दुखींत आमी सरस्पराचो आदार मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस. आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदा सर्वदा. आमेन. ये मोरये तुजे नांव वर्णितां, दिसान दीस तुका होगोळसितां. तर तूं माय परती दोळे आमचेर, मोगाळ तुज्या भुरग्यांचेर. तर तूं माय परती दोळे आमचेर, मोगाळ तुज्या भुरग्यांचेर. ये मोरये तुजें नांव वर्णितां, दिसान दीस तुका होगोळसितां. ये मोगाळी मोरये, माये म्हण तुका उलो मारता. पातयेन आमी लागीं सरता. सांडी नाका माय तुज्या भुरग्यांक, भुरग्यांक आमकां परदेशांक. सांडी नाका माय तुज्या भुरग्यांक, भुरग्यांक आमकां परदेशांक. माये म्हण तुका उलो मारता. पातयेन आमी लागीं सरता. ये दयाळी मोरये, मोगाळ पुता सोवे, अंकार मोरी आशिर्वाद दिव आमकां. भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा, आमच्या दुस्मनांतली, बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. दिव्यवाणी